नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय असा अष्टामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज्य येसू नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय असा अष्टामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज्य येसू महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्या नियाडिया 5 मिस्ते सायबिणीचे स्वतासाचे पयलो मिस्ते बुडया गाब्रियला नाकार मरे खबर दिली देवाचो पूत तेज्या कुसव्यान येतलो म्हूण आमी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गरबेस जाली हे मिस्तेरान मागोयाय ही आमची बाबूयणां ही चिखलेची सायबिणी हे आमचे बाबूयणां ह्या गोरेब्यान रावतात तांकां एक एकल्या सायबिणीच्या हातान घालुया आनी सायबिणीचें बेसांव आमी मागुया म्हणून हे मिस्तेरान मागोया. आमचे पापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो पुराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां पगोस आमकां ताणें पडती नाका पूण बायटांतली आमकां निवार. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नामा मरे कुटुंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा अष्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्या हो जेजू बोगस आमकां निवार आमकां हेम कोणाले उज्यांतली और सायबा सगळ्या आत्म्या चड करून गरज जाल्लेल्या आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. दुसरो मिस्टर आमकां मेरी गरबीस आसतना सांत इजाबेल आपली मावशे भयणीक बेत करून गेली आनी तेचे टाय रावली 3 म्हयने. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो इकरायस आसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां तांड्यान पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस गो तुजे ताय आसा अस्तुऱ्या मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. भाटी मरिये देवाचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. मान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस गो तुजे ताय आसा
वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. नुमानमध्ये कृपेन मुलगी सर्वेस पोत तुझे तायसा वस्तुऱ्यामध्ये तुझो आणि तो तुझो पूत जेसू भांती मरे देवाचे माई आपापल्या खाती मिनत कोर आता आणि आमच्या मनेच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आनी आतां सदां सर्वता आमीन. ओ जेजू बोगस आमकां निवार आमकां हेम कोणाले उज्यांतली वर्सायबा सगळे आत्म्याचो करूंक गरज आसलेले आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. तिसरो मिस्तेर ओंकार मरी बालका जेजू वेलो आनी बेटोलो देव त्या तिसरो मिस्तेर ओंकार मरी बालका जेजू बेल्या शहरान गोडवाचे गोट्यान मोरजाती मदें पोरसूर जाली. आमचे पापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारा जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जाय सरकारी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातक बोगस आनी आमकां ताणें पडूं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. बायगंती मरे देवाची माई आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नामा मरे कृपे बिलेले सोरस्पो तुजे टाय आसा उस्रा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. आमच्या पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
नामामध्ये कृपेन बुलले सोरेस्पो तुझे ठाई आसा उस्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू बरें ती मरी देवाची माई म्हाका पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नामामध्ये कृपेन बुलले सोरेस्पो तुझे ठाई आसा उस्रामध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू बरें ती मरी देवाची माई म्हाका पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां ओम जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाले उजानली वर्सेबा सगले आत्म्याचो करूंक गरज जाल्लेल्या आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया चवथो मिस्टर आमकां मरी बाळका जेजू वेलो आनी भेटलो देव तेंपलान दिलो तेका सात सोमयाच्या हातान आमचे बाबा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज जावं येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या भशिता तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां तांडेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन नुमान मरिये कृपेन बुलली सर्वेस पो तुझे ताय आसा वसोऱ्यामध्ये तू सुदो आनी इसलो तुजो पूज येसू भाजी मरे देवचे माई आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आनी आतां सदां सोरता आमीन ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एमकोणाल्या उज्यांतली वर्सायबा सगल्या आत्म्याचो करूंक गरज आसलेल्या आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया पांचवो मिस्तेर पुर्वीच्या दिसा सांडलो उपरांत 3 दिसांनी बालक जेजू देव तेंपलान मेवलो आमचे पापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो किराय जाय सांगताली आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां पगोस आनी आमकां ताणें पडटी नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमा मरे कृपेन बुलले सोरेस्पो तुजे ठाई आसा उत्सव मध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू बेगीन ती मरे देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमा मरे कृपेंबलेले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उत्सवामध्ये तू सोदो आणि सोदो तुझो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काळां हो जेजो बोगस आमकां निवार आमकां हेमकणाले वच्यांतली वर सायबा सगल्या आत्म्याचो करूंक गरज आसलेल्या नमान राणी काकोतीचे माये तुगे आमचें जिवीत अमृत भरोसो आमी पडेशां इवेचीं भाडकां तुकोवलो माता हे दुखाच्या कोणान आसतना आस्कार आनी सुस्कार सोडून रुदान करून माई तुका प्रार्थना आमचे दोया शारांत येयली तुजी काकोतीची नोदर आमचेर घाल तूं वाडयेन मोगार डोलबी हे पड्डेसा उपरांत तुजो पूज जेसू आमकां दाखय बागी ती देवाचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसाला तें आमकां फाव जावं जग अशें जावं एक आमचे पापा नमा मरे पाप साहेबाचे इंटेसा हांव पासत आमचे पापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय जाय आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां आतां नाका बायदांतली आमकां निवार. नमा मरे कृपें बुलले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उस्टामध्ये तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू भगवंती मरिये देवाची माय आमकां पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां काळां. Cada día crece más en todo el mundo el no a la pena de muerte. Para la Iglesia esto es un signo de esperanza.
Desde un punto de vista jurídico, no es necesaria. La sociedad puede reprimir eficazmente el crimen sin quitar definitivamente a quien lo cometió la posibilidad de redimirse. Siempre, en toda condena, debe haber una ventana de esperanza. La pena capital no ofrece justicia a las víctimas, sino que fomenta la venganza y evita toda posibilidad de deshacer un posible error judicial. Por otro lado, moralmente la pena de muerte es inadecuada. Destruye el don más importante que hemos recibido, la vida. No olvidemos que hasta el último momento una persona puede convertirse y puede cambiar. Y a la luz del Evangelio, la pena de muerte es inadmisible. El mandamiento "no matarás" se refiere tanto al inocente como al culpable. Por eso pido a todas las personas de buena voluntad que se movilicen para lograr la abolición de la pena de muerte en todo el mundo. Y recemos para que la pena de muerte, que atenta contra la inviolabilidad y dignidad de la persona, sea abolida en las leyes de todos los países del mundo. Emoja graça coral e Jesus te aclamado, abarcano por eso ora, disvedo monitor coro, ya te sebo pitor sorda, yoga dia ngayon coro. सगल्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं. आयचे मिसाचे भेटेची समारंभणी करतात. आल्तो चिकाली जी सेक्टर आसात ती सेंट गॅब्रियल समुदाय वॉटर टँक, सेंट आगुस्तीन समुदाय टेलिफोन एक्सचेंज, आवर लेडी ऑफ फातिमा समुदाय बिहायंड कॉटेज हॉस्पिटल. ह्या सगळ्या आमच्या रावतल्या बाबा भयणां खातीर आमी खेरीत भाशेन देवान तांच्या आनी तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून तांकां बरी भलायकेन सांबाळूं आनी राखूं म्हूण तांचे खातीर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज आमचे माये मारयेच्या जल्माच्या दिसाचो तयारीचो 5वो दीस. आयचो विशय जावन आसा प्रमाणीकपणाचो रस्तो चलोवन मारये भाशेन जेजूचो पाटलाव करुया. देवान आपल्या मोगान
मनशांक जिविताचें देणें दिलें, पूण मनीस गोरवान आनी आपसुवार्थीपणान बरोवन देवाचो मोग नाकारता आनी जिवितान फोटिंगपण आदारून प्रामाणीकपण सोडून जिवपाचें तालणेन पडटा. आयज आमचे सर्गीचे आवयचेर नदर घालून आमी जोन एकल्यान आमची जबाबदारी वळखून प्रामाणीकपणान एकचारान आनी सगल्या मोगान वावरून जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां मारयेच्या मजतीन जानवायेन आनी कुरपेन वाडोय म्हूण ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंत मागुया. रितीच्या बाबा भयणीनो, प्रामाणीकपणान रस्तो चलूंक आमकां मारिया जावन आसा न्हू म्हणून प्रामाणीक मनीस आमी म्हणटा तेन्ना तो मनीस आपल्या क्रिस्ती तत्वांनी भरता, जी तत्वां जेजून शिकयल्यान ताचे प्रमाणे चलता. प्रामाणीक मनीस संवसारी वस्तूंक लोभदो ना, संवसारी चाली प्रमाणे चलोना. आपलें जिवीत सगलें देवाक भेटयता, आपल्या जिवितान येतलेल्या आडकोड्या मदें देवाक विस्वाशी रावता, आपल्या जिवितान सगलें देवा पासत तो करता. होच प्रामाणीकपणाचो रस्तो मारयेन तर आमकां दाखयलो जाल्यार आमच्या जिवितान जायते फावटी हो रस्तो चलूंक आमी विसरता. आमी घडयेक संवसारी मन घेता, संवसारी मना प्रमाणे 4 दिसांच्यो वस्तू आमी आपणायता तेन्ना एकामेकाक आमी शिडकावचे बदलेक एकामेकाचो विंगास आमी घेता, एकामेकाचे त्रास आमी करता, एकामेकाची खुन्नाटकाय आमी करता, एकामेका सोबें दुस्मानकाय आमी वाडयता, एकामेका सोबें भावपण आसलेलें तें आमी सगलें विबाडटा. हेचे दिसाक आमकां किरीत भाशेन बोगोस म्हूण मागुया आनी देवा आनी एकामेका लागीं ह्या वेळार आमची चूक थोडो वेळ उगी रावन ओळखून घेवया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पोदयदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागून सदांच सांग वार मरे सगल्या दुदितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदा देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भोव भाग्यून तांकवार मारीक आज आमी भोक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदीक कुरपेन भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रासवूच चलयता सासणाच्या ससनांक. भाग्यवंत पेद्रूचे पयले चिटीवेलें वाचप. प्रितीच्यानो, प्रमाणीकपणा पासत तुमकां कितें भोगचें पडलें जाल्यार
तुमी सुभागी. मनशांक भियो नाकात, तांचे पासत आकांतून नाकात. उरफाटीं क्रिस्त सोमी म्हूण तुमच्या काळजांनी ताची भोक्ती करात आनी तुमी बाळगितात त्या बोरव्याशाचें कारण मागतोल्यांक जबाब दिवंक सदांच तयार रावात. पूण तो जबाब दियात दुलोबायेन आनी आदोळमानान आनी नितळ अंतस्करणान. हे भाशेन क्रिस्ता सोवें तुमचें जिवीत बरें जावनूय जीं कोण तुमच्यो चाडयो करतात तीं आपली सगलीं बोगलांटां म्हूण समजून लोजेक सांपडटलीं. आनी जोर तोर ही देवाची खुशी वायट करून सोंसचे परस बरें करून कोश्ट दोग बोगल्यार अदीक बरें. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब आपणाक उलो मारतोल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सगळीं म्हणुया, आपणाक उलो मारतोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताज्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतोल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जबाब आपणाक उलो मारतोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. आपल्या भोगतांची खुशी तो करता, तांची बोब आयकोता आनी तांकां निवारता. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगल्या नश्टांचो तो भस्म करता. जबाब आपणाक उलो मारतोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. म्हज्या तोंडान सदां आसूं सर्वेस्पोराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवांची सगल्यो रचना स्तुती करूं सासणांक. जबाब आपणाक उलो मारतोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. उद्गार. सोमी म्हणटा, वाट सोत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचोना, बोगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तोमा. मोसेसाच्या शास्त्रा पोरमोणे मारयेची शुद्धी करचे दीस बोल्ले तेन्ना जेसूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसल्याक व्हेलो आनी देवाचे सुमूर्ती पोरमोणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलियांत आपल्या नासरेत नोगरांत परत गेली. भुरगो जाणवायेन बरोवन गोठायेन वाडोवन वेतालो आनी देवाची मजूत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तोमानी.
प्रामाणीकपणाचो रस्तो चलूंक मारये भाशेन जेजूचो पाटलाव आमी करुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, मोगाड म्हज्या भुरग्यानो, प्रामाणीक मनीस आमी कोणाक म्हणटा? आमी जायते फावटी आमच्या संवसारी जिवितान जियेता आसतना आमी म्हणटा हो मनीस प्रामाणीक, इज अपरायट. कित्याक म्हणटा काय आमी? कित्याक तो मनीस आपल्या जिवितान आसलेलीं तत्वां बरे तरेन सांबाळटा. तो मनीस आपल्या जिवितान आसलेले सिद्धांत आमी म्हणटा व्हॅल्यूज बरे तरेन पाळटा. जो मनीस आपल्या जिवितान दर एक खरो नागरीक कसो आपल्या जिवितान आसलेले देशाचे कायदे बरे तरेन पाळटा, असल्या मनशाक आमी प्रामाणीक म्हणटा. उडीक आमच्या मनान जायते वेगळोचार आसत, जायती समजणी आमच्या मनान दुसरे दुसरे भाशेचे आसत, पूण प्रामाणीकपणान जिवंक संवसारी वस्तू आमकां गरजेच्यो खऱ्यो, पूण संवसारी वस्तूंक आमी चिकटून रावना. संवसारी वस्तूचे वयर आमकां उत्मीक तत्वां आसात, ताच्या प्रमाणे आमी जिवंक वावुरता. अशें एका घडणेचो उगडास येता. एक चेडूं आपल्या जिवितान एके कॉलेजीन आपूण एडमिशन घेता आनी बरी नांव वचपी कॉलेज ती आसता. ही कॉलेजीन तें एडमिशन घेतल्या उपरांत ताच्या घरांतल्यान ते कॉलेजीन वचूंक ताका पयस पडटा. म्हणटकूच ते माद्रीच्या कॉन्व्हेंटान हॉस्टेल आसा तातूंत रावूंक ते आपल्याक परवानगी मागता आनी माद्री ताका दितात. दिसपोटी आपले कॉलेजीक तें वेता, बरे तरेन आपलें शिकप तें करता. दिसपोटी आपल्याक दिल्लें कार्य, कॉलेजीन वावर जावं कॉलेजीन जें कितें शिकयतात आपलें दान मोन घालून तें कॉलेजीन बरे तरेन शिकता. सकाळीं उठून आपल्या उत्मीक वाटेन आपल्याक ओदीक जीं तत्वां आसात आनी आपलीं मुल्यां जीं आपल्या आवय बापायन शिकयल्यात ताचे प्रमाणे सद्दां माद्रीच्या कॉन्व्हेंटान ते मिसाक आसता. मीस जाल्या उपरांत आपलो नोस्तो केल्या उपरांत आपलें शिकप तें करता आनी कॉलेजीचो वेळ जाल्या उपरांत कॉलेजीक तें वेता. अशें आसतना ताचे बरोबरची जायते फावटी ताची बऱ्यो वस्तू पडयतात. ताची हेर माद्र्यो भयण्यो आसात त्यो ताका पडून खुशाल जातात. हें भुरगें आपल्या जिवितान बरे तरेन आपलें जिवीत सारता हें पडून तीं एकदम खुशाल जातात. आनी बाबा भयणीनो, थोडीं ताची फ्रेंडां जीं आसतात नोसायेन भरतात. ताका खालावडूंक, ताचें नांव विबाडूंक, ताका दुसऱ्या नांवान पाचारूंक तीं वेळ काडिनात. आनी हें करूंक तीं भितरल्या भितर खबरो करूंक सुरू करतात. ताचें नांव विबाडटात, नाका आसलेल्यो ताचे विशीं खबरो करतात. हें सगळें हे चेडूं आपल्या जिवितान आयकता, पूण तें आपलें जिवीत कशें तें जाणा जाता. आपल्या जिवितान आपलीं तत्वां घोट आसात. आपल्याक जी शिकोवन दिल्या ती आपल्या आवय बापायन बरी शिकोवन दिल्या हें मनान धरून आपलें जिवीत तें सारता. जायते घराणे ताचेर येतात, पूण माद्री भयण ताका ओदीकूच सपोर्ट करतात. ती जाणा आसतात ताचें जिवीत आनी शेकीम बाबा भयणीनो, ह्या जिवितान तें ओदीक आनी ओदीक आपल्या कॉलेजीन तें फांकारता, पयलें येता आनी सगल्यांचें तोंड बंद जाता. पूण आपल्याक दिल्लें दूख, आपल्याक दिल्ले त्रास हे इश्टा इश्टिणीक वचून तें भोगसणें फावो करता. आनी अशें जेजून जें कितें शिकयल्लें आपल्या दुस्मानांक भोगसूंक आपल्या जिवितान तें दाखोड करता. प्रितीच्या बाबा भयण, आयची पयलें वाचप भाग्योन पेद्रूची पयली चीट आमी आयकता आनी तो धाकट्या आजियेच्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक ह्या उतरांनी तो सांगता, तुमचे सवे जायते कोश्ट, त्रास, दुमाडो आनी पिडापीड तुमकां सोंसचें पडटलें. कित्याक तुमी पयलीं क्रिस्तांवां जाल्यात जुदेवां भायर. म्हणटकूच तुमकां लोक पिडापीड दितलो. तुमी जुदेव न्हय,
तुमी आसियेचो धाकटे आसियेचो लोक म्हणटच लोक तुमकां नाकारतलो, उण्या भावार्थाचो म्हणटलो, तुमच्या भावार्थाची तोखणाय करूंक ते मुखार सोदचे नात. असले वेळार तुमकां कोश्ट पडटात, पिडापीड आसात. असले परिस्थितीन तुमी खेरीत भाशेन जेजूची पाटलावदारां सोंपतात तसलें तुमचें जिवीत सारूंक तुमी मुखार येवचें म्हूण तो तांकां उलो मारता. इतलेंच न्हय, तुमकां खेरीत भाशेन जी तत्वां हांवें शिकयल्यात आनी जी जेजू क्रिस्ता वरवीं तुमी तुमचें जिवीत समर्पण केलां त्या तत्वांचेर तुमी पात येवन तुमचें जिवीत सारचें. म्हणटकूच तुमच्या कोश्टा त्रासांनी जें कितें तुमकां दुसरो त्रास दिता त्या वेळार तुमच्या भावार्थाची तपासणी जाता म्हूण भाग्योन पेद्रू तांकां उगडास करता. बाबा भयणीनो, क्रिस्ता खातीर तुमी सोबार तरेच्या कोश्ट सोंसतलेत हो जबाब तुमी दिवंक जाय. कित्याक क्रिस्ता खातीर तुमी ताका तर आपणायला. तुमचे सवें अदीक आनी अदीक लोक आपल्या जिवितांत तुमकां भायरायतलो, तुमकां पिडापीड दितलो, तुमकां दुमाडो दितलो. असले वेळार तुमी तयार आसूंक, तुमी हे कोश्ट सोंसूंक आनी क्रिस्ताक तुमचें समर्पण करूंक भाग्योन पेद्रो आपले चिटीन तांकां उलो मारता. बाबा भयणीनो, आयचें वाचप आमी शुभ वर्तमान घेतलां आनी तुवें आमकां कांय बरीं 3 उतरां मेळ्ळ्यान आनी जेजू जाणवायेन, देवाचे भिरांतीन आनी गोठायेन वाडत वेतालो. मारयेक हो देवाचो पूत जल्मलो, तरी सुद्दां मारयेन आपली व्हडवीक त्या वेळार दाखोव करूंक ना. देवाच्या उतराक आपूण खालती ती जाली आनी आपल्या पुताक जो जल्मलो, देवाचो पूत तो आसलो, पूण एक आवयचो वावर, एका आवयचें कार्य आपल्या पुता सोबें तिणें बरे तरेन जतनायेन केलें. ताका जाणवायेन तिणें वाडयलो, ताका बरे तरेन एक बरो नागरीक असो देव भिरांतीन तिणें शिक्षण दिलें. इतलें की आंकवार मारेन आनी झुजेन सुमूर्तीन सांगलोले त्या प्रमाणे जेजूक दर एक देव मंदिरांत व्हरून ताची शुद्धी करपाचें आसलें तें सुद्दां ताणें केल्यो. आपलो वावर, आपलें कार्य आनी देवाची सुमूर्त पाडूंक सदांकाल ती उक्ती आसली. मारिया आपल्या जिवितांत देवाक उंचलो जागो दिता. संवसारी मन जरी तर त्या काळा प्रमाणे आसलें तरी पुत्यान आपल्या पुताक ती शिकोवन दिवची, आपल्या पुताक मोजेसाची सुमूर्त शिकोवची, आपल्या पुताक ते जाणवायेन वाडोवचो हें ती विसरली ना. भाऊ भयणो, आमचो जबाब आज आमी विचार करुया. तुका आनी म्हाका देव आज प्रामाणीकपणान जिवंक उलो मारता. म्हजो आनी तुजो जबाब कितें काय ह्या प्रामाणीकपणान जिवीत जिवंक. भाऊ भयणो, आमच्या जिवितांत आमी नदर मारल्यार सोफिया हे तरणाटे हांव सांगतालो सुरवातेक, ताच्या जिवितांत जायत्यो आडकोड्यो, पूण आपली मूल्य, आपली तत्वां जी आपल्या आवय बापायन शिकयल्ली तें विसरूंक ना. संवसारी वस्तू मदें ताका थंयसर विंगास आसलो. संवसारी मना प्रमाणे ताच्यो खबरो केल्यो. संवसारी मना प्रमाणे दुस्मानकाय आसली. संवसारी मना प्रमाणे आडगां नाडगां आसली. संवसारी मना प्रमाणे घुसपागोंदळ आसलो. जाणा आसलें बरे भाशेन. तें सगलें ताणें पळयलें पूण आपणावंक ना. घडयेक आमकां आज संवसारी मन आपणावंक अदीक बरें दिसता. आमी जायते फावटी म्हणटा बोगसोणी दिवंक गरज. संवसार आमकां सांगता दोळ्याक दोळो, दांताक दांत. वी हॅव टू टेक रिवेंज. भाऊ भयणीनो, आज तुका आनी म्हाका विचार, खरेंच आमी रिवेंज घेता? खरेंच आमी आमचो फुडो असले संवसारी मनाक करता काय, वो आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक तयार आसता? कितेंय जालें तें जालें, आतां तरी आमी विसरुया, आतां तरी आमी बोगसोणी दिवया, आतां तरी आमी मनशाक उंच उबारूंक आमी वावरुया. असलें मन आमी आपणायता जायत.
जेजू आमकां सांगता तुजो उजवो दोळो तुका तो त्रासाचो जालो जाल्यार तो तुवें काडून उडोवचो असो मोजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे आसा. पूण हांव तुका सांगता तुजो भाव तो चूक करता वच आनी तुज्या तोंडार सांग. बाबू भयणीनो, कितले पावटी घोडीक आमी सांगूंक तयार आसता. आमची तरणाटी आयज काल बिगडलेली आमकां दिसतात. न्यूजपेपराचेर आयलां आमच्या गांवांनी ड्रग्स पावल्यात. आमचे तरणाटी नाक्यार बसून ड्रग्स घेतात. वास येता सारको. आमी आसात तयार तांकां सांगूंक? आमचे शेजाऱ्याक आमी जाणाव तो भुरगो वो तें भुरगें ड्रग्स घेता. आमी तांकां सांगता तूं कोत्ता तें वायट, वो आमी तांकां आदार जाता, आमी तांची मजत करता काय, वो तांचें आसूं पाड पडो जाता तें बरें जाता अशें चिंतून आमी ओगेपणान दीस सारता. आमकां प्रमाणीकपणान जियोंक, आमच्या भावाची सेवा करूंक आमकां सोयीक आसा. देखीक आमचेच भोंवतणी भाव भयण्यो जायते आमची तरणाटी सर्वीस ना. कितलीं जाणां आमी तांच्या आदाराक पावता काय, यो पळयता एप्लिकेशन बरोवया, यो तुजी एक मजत करूंक हांव फुडें सरतां, अशें करून आमकां तांकां मजत करता काय. वो फकत म्हजें म्हाका पडना, म्हाका नोकरी मेळ्ळ्यार पुरो, म्हज्या शेजाऱ्याक ना जाल्यार उदीक बरी, नाजाल्यार तो बेगीनूच घर काडटलो, म्हजें घर थंयच उरतलें. म्हजें चिंतप एका कुल्ले सारकें, क्रॅब मेंटेलिटी म्हणटा पळय ती. बाबा भयणीनो, आज जेजू तुका आनी म्हाका मारी उद्देशी जाबा विचारता. कसलें मन घेवन हांव ही नोवेनां करता काय, कसल्या मनान हांव दुसऱ्यांक एक उदाहरण जाता काय, कसल्या मनान हांव मरयेची भक्ती करूंक फुडें सरलां काय. मारयेन आपल्या जिवितांत प्रमाणीकपणाचो रस्तो सांबाळ्ळो. मारयेन आपल्या जिवितांत आसलेलीं ती तत्वां आपल्या पुताक शिकयलीं, पुतान ती आमकां सगल्यांक दिली. मारयेन आपल्या जिवितांत आपल्या सगल्या इश्टांची सेवा केली. मारयेन आपल्या जिवितांत खालतीकाय आपणायली. आमी आमच्या जिवितांत सोंपता तसलें जिवीत जिवंक तो देव आमकां उलो मारता. बाबा भयणीनो, आमी खरेंच ह्या जिविताक वेंग मारता तेन्ना आमी हें जिवीत देवाक मानता ते भाशेन चलयता काय. आमी आमची मूल तत्वां देवाच्या तत्वा प्रमाणे जियेता जाल्यार आमकां विचार करुया. देव घोडे आमकां जायते परिस्थितींनी घालता. देव घोडे आमच्या जिवितांत आडकोडी हाडटा. देव घोडे आटे विटे हाडटा आमच्या जिवितांत. कोश्ट त्रास आमच्या जिवितांत दुसरे वायट येता. असले वेळार हांव म्हाकाच आनी म्हज्या भावार्थाक गोठ सांबाळटा काय. हांव जाणा काय देव म्हज्या सांगाता आसा म्हूण. हांव अखंड भावार्थाचो मनीस कसो जिवंक वावुरता, ओ म्हजो भावार्थ आलता दोलता. आनी जेन्ना म्हजेर परिस्थिती येता तेन्ना हांव म्हणटा, सायबा म्हाका आनी म्हजे लागीं जायना, हांव आत उबारता आनी सोडून दिता आनी सगल्या वायटांक लोबदोता. ही म्हजी गोत जाता काय. आज तुका आनी म्हाका विचार, मारयेचो फाटलाव करूंक आमी बाबा भयणीनो ह्या देव मंदिरांत येता. मारयेची भक्ती करूंक आमी फुडें सरता. फुलां आमी घालता सायबिणीक. कसल्या मनान आमी फुलां घालता. प्रमाणीक म्हजें जिवीत जातलें सायबीण माय. तुवें जो रस्तो दवरलो तो रस्तो तूं चलून जेजूचो फाटलाव करूंक आज तूं म्हाका उलो मारता जाल्यार म्हज्या जिवितांत बदलो पाडूंक म्हाका कृपा दी. आज अदीक आनी अदीक म्हज्या जिवितांत जीं तत्वां मेलेलीं आसात तीं जागी जावंक म्हाका आदार दी. आज अदीक आनी अदीक जेजूची शिकवण म्हज्या जिवितांत हांवें आपणावंक म्हाका कृपा दी. हें प्रार्थना आमचे आजच्या दिसाक जावं दी म्हूण आमी मागुया. दर दिसाक जेजून शिकयलेली मुल्य तत्वां आमच्या जिवितांत आपणाव आनी मारये भाशेन प्रमाणीकपणान आमी चलूंक जेजूचो फाटलाव करूंक आमकां सगल्यांक कृपा आनी बोड ह्या दिसांनी मागून घेवया. उबी रावया. आनी बाबा भयणीनो, ह्या वेळार
आमची थोडी मागणी त्याच बापा मुखार आतां आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपलें जिवीत प्रमाणीकपणान जिवंक आनी आपले पोजेक प्रमाणीकपणाचे फोलेर ते जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, जे मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपलो वावर प्रमाणीकपणान करूंक आनी पोरजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. आयच्या काळार जायतीं भावां भयणी वायट जिविताची गुलामां जाल्यांत. तांणी आपले जिविताची नवसरणी करून बऱ्या जिविताक वेंग मारूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. मारये भाशेन प्रमाणीकपणाचो मुकुट आमकां सगल्यांक फावो जावंक आमी वावरूंक आनी सोर्गींच्या पावंड्यार आमची पावलां मारूंक जेजूचो सांगात आमकां मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, आमची मागणी आयकून घे बापा. आयज सांत गाब्रिएल समुदाय, सांत आगुस्तीन समुदाय आनी आ लेडी ऑफ फातिमा समुदाय आल्तो चिकालेम ह्या नोवेनाची तयारी करतात. ह्या सॅक्टराच्या वांगड्यांनी एकचाराचें जिवीत क्रिस्ती समुदायाची अस्मिताय म्हूण जाणो जावन एकामेकाच्या सांगातान वावरूंक शेजाऱ्यां मदें संबंद अदीक गोड जावंक समुदायक आनी एकचारान वावुरचें मोन तांचे मदें दिसान दीस वाडून येवंक तांच्या दर एका घोराब्याचेर बापाचो आशिर्वाद मागुया. दोयाल बापा, दोयाल बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. बरें जिवीत एकामेकाक पासार करुया. आमच्या आवय बापायच्या, फामिलींच्या आनी पुर्वजांच्या उद्देशीं आमकां क्रिस्ती भावार्थ बऱ्या जिणेची चाल, सृश्टीचो सांबाळ करप हें दायज पासार जालां. आमी बरें तें सांडयलां जाल्यार देवाची माफी मागूंक, बरें कुमसार करूंक आनी आमच्या भुरग्यांक, फुडल्या पिंकांक बरें तें शिकोवंक देवाची कृपा मागुया. दोयाळ बापा, दोयाळ बापा, आमचे मागणी आयकून घे बापा. थोडो वेळ उगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. भोव सुर्गीच्या बापा, तुजे मुखार आमची मागणी आमी दवरल्यात. प्रमाणीकपणान जिवंक उदीक आमकां आदार दितली ती जावं आनी आमची मागणी तुजे मुखार दवरल्यान ती आमकां दी म्हूण आमी खालतीकायेन विनोती करता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. भेटून वेळार गितां गावया. गिताचो C8. बापा मदना कोण पडबायो जाय काळजाची कोरी भक्ती ताका बलिदाना जाय बेल्याची दोयाल भीती मोगाल बापा मानून तुगे मोगाल केली ही भेटोणी मोगाल बापा मानून तुगे मोगाल केली ही भेटोणी बापा
नाका पैशाई पाड साय दुगड्याचो केलो हुस्को मोगाल बापा मानून तुगे मोगाल गेली ती भेटोवणी मोगाल बापा मानून तुगे मोगाल गेली ती भेटोवणी बापा माता साठी खाती जाय सोळ्याचो एक बरो दिसाक मागना जाणो नेसो जाय कुडाचो सिंगार होतो मोगाल बापा मानून तुगे मोगाल केली ती भेटोवणी मोगाल बापा मानून तुगे मोगाल केली ती भेटोवणी म्हज्या बाबा भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सुर्गीच्या बापा तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक येवेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ती देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं आमची काळजा उबारूया सोर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापून म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन तांकवार मायेचो भोक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा. शेकांशेक प्रितुमीचेर कितलीं व्हडतीं तुजी विस्मिता सर्व काळी मनशाताय कितली उप्रिमी तुजी दोयडाय. तुजी ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नोदोर घाली आनी असो सुरवंडार मनशाकुडाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गार. तांचे वाखाणीक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 Golbaranzo sorris mortu. Sorgani संसार बोला तुझ्या विवाहा, मुसोगी तुका सोय सोय. सर्वेस पोराची नावी येता ताका सोय, मुसोगी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलीच कुशीन कुश्ट मरोन सुसूंक विचादी ताणी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत
आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो टुया सुम्या जेसू आमी ओडो आनी एका जितले पियेता तितले बावडी तूं वैभवाने सोड आमी तुजे मोलोन परगटा. बापा जेजूच्या मोरनाचो आनी पुनशिवोनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगो सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, कार्डिनल फेर्रांव आमच्या गुडी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनशिवोनपणाचो भरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिचो पोती बागेवन सुसे बागेवन धरून दिता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याची सुवरवी त्याची सुसांगाता त्याची सुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सुरपोद्वेदार बापा सोरबोंदून आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. प्रामाणीकपणाचो रस्तो चलूंक मारयेन आमकां वाट दाखयली जाल्यार आमचे जिवितांत दर दिसाक देवाचें उतर आमकां ह्याच प्रामाणीकपणान जिवंक आपयता. देव आमचे सवे उलयता तेन्ना आमचें जिवीत प्रामाणीकपणाच्या रस्त्यार चलूंक अदीक स्फूर्ती आमकां मेळटा. जेजून आमकां आमच्या दुस्मानांक भोगसून बापाचें राज आमचे मदीं येवंक म्हूण प्रार्थना शिकयलां. खोतखोत्यान जेजून शिकयलेलें प्रार्थना सगळीं हात जोडून ह्या वेळार गावून आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तोशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवंसो नोतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकळुती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासूर की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दितांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका आनी तुजे खुशे परमो तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवूत चलयताय सासणाच्या सासनाक सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं माये मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिरी संसाराचे पापले आमची गाहुको देवाची शिरी संसाराचे पापले आमची गाहुको ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली आमी सुभागी. क्रिस्त प्रसादाच्या वेळार सुत्र येदोची भायर आसा तो लोक भायरूच उबो रावतलो तुमकां कुमिन्याव दिवंक थंय मनीस येतलो. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Gesù mochalewa auredan yuchakuga Gesù mochalewa auredan yuchakuga Yo mochachi sobres moche Isaiah
उबी रावया, प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, बागयो तांकवार मारेचो उगडास करून सुर्गीचे जिवीत दितोल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच सांकवार मायेच्या आनी सगल्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालते पडी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. फाल्यां आयतार 17 फाल्यां किरीत भाशेन 2 मिसां, सकाळची मीस 6:30 वरांचेर आनी नोवेनाचे मीस 8 वरांचेर. सांजे नोवेन जावचें ना. आज कोण सोनवाराक नोवेनाक आयल्यान तांणी समजुचें न्हय आतां आयताराचें मीस जालें ना. फाल्यां आयताराचो मीस कायदो आसा तुमकां म्हणटकूच तुमी आयतार पाळूंक कायदो आसा. दुसरी सुवातेर बाबा भयणो फाल्यांच्या दिसाक 3 ते 6 वाजता आमी सांकवाडच्या आदले इगोर्जे लागीं आमची फिरगोस कितें भाशेन आमकां दिलेली आसा. फाल्यांच्या दिसा मागणें आनी थंयसर आमी प्रार्थना करूंक म्हणटूच देवाक आर्गां दिवन मागणें करूंक गरज. म्हणटूच 3 वाजता तुमी थंयसर आजी जावचें म्हणून आमी मागता. प्रेज एंड वर्शीप at 3 o'clock. उपरांत एडोरेशन, उपरांत मीस. म्हणटूच फाल्यां तुमी हांगासर मिसाक येनात जाल्यार तुमी मिसाक येवचें म्हणून आमी मागता. व्हड्या संख्यान तुमी येवचें, कित्याक फकत आमची फिरगोज आसतली, दुसऱ्यो भायल्यो फिरगोज्यो आसच्यो नात. हेर कोण लोक येता आयताराचो तो येतलो, पूण फकत आमची फिरगोज आसतली. होच घेवन आयच्या दिसा किरीत भाशेन आल्तो ह्या आमच्या भावा भयणांनी वॉटर टँक सेंट गॅब्रियल समुदाय, सेंट आगोस्टीन समुदाय, टेलिफोन एक्सचेंज, आवर लेडी ऑफ फातिमा समुदाय बिहायंड कॉटेज हॉस्पिटल ह्या आमच्या भावा भयणांक आमी किरीत दिनवासता. आयच्या दिसाक तांणी सेवा धर्मीक मांडावळ बरे तरेन सांबाळली आनी हे नोवेन आमकां बरे तरेन करूंक आदार दिलो. आतां आमी चोत्र आयदोची भावा भयणीनो, आमी मुखार येता सायबिणीक आमचो नोमान करूंक. आमी फुलां घेवन येतात हातान आनी ती फुलां आमी सायबिणीच्या पांयां तोळा दवरता. आमची भुरगीं आसात ती सोर भोंवती एकठांय जातलीं. भुरग्यांक आसा थंय आसूं दी, पूण लोकांनी चोत्र आयदोची. आमी जेन्ना सायबिणीच्या मुखार येता उमो घेवचो, फूल थंय आमी सायबिणीचे त्या इमाजीक लावचें आनी परतून व्हरचें, सोडचें न्हय. तें फूल आमी घेवन वेचें, कित्याक देवाचो आशिर्वाद तर आमकां जावं. उदीक आनी उदीक आमी सायबिणीचो आशिर्वाद त्याच आमच्या दिनवासनेच्या फुलां वरवीं घेवन वेचो म्हूण आमी मागता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन प्रामाणीकपणान जिवंक तुमकां धाडटा. गीत गावया गीत आसा T20. सगळीं उबी रावया, उबी रावया. काके रातींतली फांत्या बोरी तूं, काके रातींतली फांत्या बोरी मारिये उदेताय, मारिये उदेताय. आख्खे पृथ्वीचे सुर्यावरी तूं, आख्खे पृथ्वीचे सुर्यावरी तूं. राणिये राणिये पोरसोळटाय, राणिये पोरसोळटाय, राणिये पोरसोळटाय, राणिये पोरसोळटाय. तुपावरी तूं तुझ्या गुणाचो, तुपावरी तूं तुझ्या गुणाचो. दोशी पिडायताय, दोशी पिडायताय. तुझ्या पायाशी
सगळ्याक पावयताय सगळ्याक पावय सगळ्याक पावयताय सगळ्याक पावयताय चुली बापाची आवय पुताची चुली बापाची आवय पुताची तीन आत्म्याची तीन आत्म्याची अकवार मायाची मातक्या मनशाची अकवार मायाची बाक्या मनशाची सुमिया जेसूची सुमिया जेसूची सुमिया जेसूची सुमिया जेसूची दोयाचे रातीन पोलीस संस्कारी दोयाचे रातीन पोलीस संस्कारी आमची सायबीण तूं आमची सायबीण तूं लोक सांगाती मोगाळादारी तूं लोक सांगाती मोगाळादारी आमची राणी तूं आमची राणी आमची राणी तूं आमची राणी तूं देवा बागेतले विचित्र रंगाचे देवा बागेतले विचित्र रंगाचे सुंदर कमळ तूं सुंदर कमळ तूं स्वर्गाराजांतले पृथ्वीर देवलोले स्वर्गाराजांतले पृथ्वीर देवलोले उत्तम देणे तूं उत्तम देणे तूं उत्तम देणे तूं उत्तम देणे तूं सोगा शेतांतले पोरफावंदोगे सोगा शेतांतले पोरफावंदोगे कोणेर बोरमोली कोणेर बोरमोली शिकला तोळ्यांतले निर्मूळ सोडले शिकला तोळ्यांतले निर्मूळ सोडले कोमळ बसोबी कोमळ बसोबी कोमळ बसोबी कोमळ बसोबी कालके रातीतली फात्या बोरी तूं कालके रातीतली फात्या बोरी मारिये उदेताय मारिये उदेताय आखे पृथ्वीचे सुर्या बोरी तूं आखे पृथ्वीचे सुर्या बोरी तूं राणीये पोरसोळटाय राणीये पोरसोळटाय राणीये पोरसोळटाय राणीये पोरसोळटाय पावरी तूं तुझ्या गुणाचो पावरी तूं तुझ्या गुणाचो दोम शिपडायताय दोम शिपडायताय तुझ्या पाया
पायाशी बुरबुळ जायाचो तुझ्या पायाशी बुरबुळ जायाचो सगल्या सगल्या पावयताय सगल्या पावयताय सगल्या पावयताय सगल्या पावयताय चुली बापाची आवय पुताची चुली बापाची आवय पुताची पोती नातव्याची पोती नातव्याची अखबार मायाची क्या मनशाची अखबार मायाची क्या मनशाची सोमिया सोमिया जेसूची सोमिया जेसूची सोमिया जेसूची सोमिया जेसूची दोयाचे राती पोलीस संस्कारी दोयाचे राती पोलीस संस्कारी सायबीण तूं आमची सायबीण तूं तुलोब सांगाती मोगाळादारी तुलोब सांगाती मोगाळादारी आमची राणी तूं आमची राणी आमची राणी तूं आमची राणी तूं देवा मागितले विचित्र रंगाचे देवा मागितले विचित्र रंगाचे सुंदर समळ तूं सुंदर समळ तूं स्वर्गाराजातले पृथ्वीर देवलोले स्वर्गाराजातले पृथ्वीर देवलोले उत्तम उत्तम देणे तूं उत्तम देणे तूं
Shall